Today, RG had took the press conference saying that all oppositions have been compromised. ह्याच्यात तुमका कितें दिसता? पहिले म्हणजे आरजीन एक प्रश्नाचे उत्तर दिवचे पडटले. आज अचानक तांकां जाग आयली कारण विरेशाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें तरी इलिगॅलिटी सुरू जाली. विरेशाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी इलिगॅलिटी सुरू जाली ताका आमचे रामराव वागसर किंवा आमच्यो ज्यो टिमी आसा त्या सगळ्यांनी वचून थंय ताका तेंको दिलो. पूण फाटले जेन्ना लोकसभेचे इलेक्शन जाले ताच्या मागीर आज मेरेन जेन्ना विरेशाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कांय विशय घडच्या पयलीं आरजी खंय आशिल्ली. जॉब स्कॅम जालो, लँड स्कॅम जालो, लँड ग्रॅब स्कॅम जालो, लँड कन्वर्जन जालें. ह्या विशयाचेर आरजी कॉम्प्रोमायज आशिल्ली कारण विशय आज फक्त TCPच खात्या विरुद्ध कित्याक घेतलो वता हो मोठो प्रश्न आसा. RGP चीफ मिनिस्टर किंवा भारतीय जनता पार्टीचे बाकीचे जे खाते आसा तांचेर कांय उलयना. एनवायरमेंट मिनिस्ट्री इन्वॉल्वड आसा त्या परमिशन दिवपाक आनी त्या विशयाचेर आम आदमी पार्टीचे आमचे लिडर्स इन्क्लुडींग रामराव वागसर कॅन्डल घेवन फुडें आशिल्ले जेन्ना कॅन्डल मार्च आशिल्ली तेन्ना. सो जेन्ना जेन्ना विशय येता ओपोजिशनान एकठांय येवपाचो त्या वेळार RG सेपरेट कित्याक हो मोठो प्रश्न पयलीं तांकां प्रश्न तुमी करपाक जाय की काँग्रेस पक्ष, गोवा फॉरवर्ड पक्ष, NCP आसूं, आमी आसूं, आम आदमी पार्टी आसूं किंवा शिवसेना आसूं, जे सगळे विरोधी पक्ष गोंयांत आशिल्ले ते एक्टिविस्टां बरोबर रावले. विशय जेन्ना जालो वेलिंगकरान स्टेटमेंट केल्लो सेंट फ्रांसीस झेवियराचो जालो, खापरेश्वर देवस्थानाचो जालो, अशे वेगवेगळ्या विशयाचेर जेन्ना ओपोजिशन एक सायडीन आशिल्ले तेन्ना RGP खंय आशिल्ली. वर यू कॉम्प्रोमायज. सो आमकां आमचेर टिका करच्या पयलीं एक गजाल लक्षांत दवरा. वी नो हू इज बिहायंड युअर मुवमेंट. ऑफकोर्स तातल्यान जर बरें कितें घडटा जाल्यार आमी त्या मुवमेंटाक तुमचे बरोबर सदांच आसतले आनी आसाय. आमी विरेशा बरोबर उबे रावले जेन्ना सांतंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तो विशय आयलो कंपाऊंड वॉल बांदपाचो इलिगली CRZ वायलेशन करून आनी आमचे लिडर जशे आसपाक जाय आशिल्ले तशे आशिल्ले आनी आमी ताका तेंको दिला. तेन्ना RGPक म्हाका एक स्पश्ट करपाक जाय, इलेक्शन लागीं येता तशे पावसाळे लागीं येता तशे बेबक्याच्यो उडयो मारून जे तुमी तयार जाता. पयलीं एक सिजन सोंपलो, आतां दुसरो सिजन सुरू जातलो. म्हणजे उदक सोंपले आतां पावसाळी सिजन सुरू जातलो. तेन्नाच हे येता आनी ओपोजिशनाचेर टिका करता. चीफ मिनिस्टर, भारतीय जनता पार्टी हांचेर टिका करना, ओपोजिशनाचेर कित्याक टिका करता तुमी? ह्या प्रश्नाचें उत्तर म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक आज कळिल्लें आसा. आय विल स्टॉप इट एट दॅट. आमी आमचें कार्य ज्या तरेन करपाक जाय त्या तरेन करता. विशय मांद्र्या जालो किंवा हांगा जालो आमी थंय आशिल्ले. पयर हांव सुटयेच्या दिसा मांद्र्या जेन्ना लोकांनी उलो मारलो आमी गेल्ले थंय आनी हे विशय घेतिल्ले. सो आनी तो विशय TCPचो नाशिल्लो, तो विशय आशिल्लो CRZचो, तो विशय आशिल्लो आनी डिपार्टमेंटाच्यो बाकीच्या मंत्र्या विरुद्धचो. सो विशय फक्त TCPचेच जर RGP घेता जाल्यार हे कित्याक जाता हो मोठो प्रश्न आसा. ऑफकोर्स TCPन करप्शन चल्ला. ऑफकोर्स we have to take up issues against illegal land conversion. Of course we have to take up anything that concerns the state of Goa, Goa's lands and protection of Goa's lands. But फक्त एकूच खातें जेन्ना तुमकां दिसता तेन्ना तुमी आमचेर आरोप करता तेन्ना दोनदा विचार करा. तुमचे कॉलर पयलीं चॅक करा कितले घाण आसा तेन्ना मागीर उलया. थँक्यू.